नमस्कार, आम्ही आयज येयल्ले आसा तिसवाडी म्हाल जो आसा त्या तिसवाडी म्हालांतल्या कुंभारजुवा मतदारसंघातल्या करमळी ह्या गांवांत। करमळी हो गांव सोबीत सुंदर असो गांव आसा। करमळीचे फामाद तळें हें आमकां सगळ्यांक खबर आसा आनी आयज आमी करमळीच्या तळ्या वयल्यान आमी ह्या गांवांत करमळीचे येयल्या। थंय एक मानस आसा, दर्या जो आसा फुडें, थंय आमी या। थंय जर कोण शेतकार आसा तेंच्या वांगडा आमी भासाभास करया, तेंच्या वांगडा उलोवया, जाणून घेवया की हे करमळे गांव जो आसा ह्या करमळे गांवाचे नेमकें अस्तित्व कशें कितें आसा किंवा ह्या करमळे गांवा भितर कितें लोकांचे उदरनिर्वाहाचें साधन आसा अशा तरेन आमी तेंच्या वांगडा भासाभास करपाचो प्रयत्न करया। आनी आमी हांगासर पळोवपाक शकता ही अशी मानस आसा आनी ह्या मानसीन भितर फुडें जर कोण नुस्तेकार जाल्यार तेंच्या वांगडा आमी उलोवया आनी जाणून घेवया की तेंचो धंदो हांगासर कसो चलता आनी तेंची मिळकत हेतूंतल्यान कितें आसा ती। कुबले हाँ खंय घातल्यो? काय ना न्हू? तुझें नाव कितें पात्रांव? हाँ खंय रावता तुमी? सो तुमचो होच बिजनस न्हू? हाँ हाँ मजबुरी कित्याक म्हणटा तुमी? हाँ गव्हर्मेंटाकडे काम गावना न्हू? सो हें आतां कितें तुमचो बांद हो? कितें हो खंयचो बांद हो? हाँ बोट खंय घेवन गेलो तो? बोट घेवन माग घालून व्हडलो व्हडलो माग ताका व्हडलो व्हडली पडटा। हाँ तोणकुला तामचे दर्यार व्हडले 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 नुस्तें करून। आनी ती फाटल्यान दिसता ती खंयचो तो बांद तो? बांद ते थंय मानसी मानस ती कोणी बांदल्या? त्या बंद आहा ती ओन ती हा ही पावणी जाता हांगासरली सगळी तुजी बाय आपल्याची ओन ती शेत आहे शेताची ते मानस केली। सो ह्या मानसीच्या धंद्यान प्रॉफिट आहा? आसा प्रॉफिट आहा तितकें आसा पूण कश्ट करचे पडटा। कळेच दिसपा भायर नाका शुगर ओके। सो तूं कितलीं वर्सां आतां हे मानसीचे धंदो करता असो? म्हाका आतां जाली एक 15 वर्सां। 15 वर्सां जाली? ओके। आनी कांय केना शिकला रँकर हांव रँकरूय पूण मदीं स्कूल सोडलें 9th सुमार स्कूल सोडलें मागीर हांगा भोंव आतां नुस्त्याचें ना कामाक तो गेला रे खूब करून रे पूण आतां सोडलें हितून मातसो म्हाका प्रॉफिट आहा 10 दीस काम कर जालें काम म्हयन्याचें काम 10 दीस काम केलें म्हयन्याचें पोट 15 दीस 15 दीस तूं बसून खावं शकता अशें जाता? जालें घरा कडेन कर हें तें कर जालें। ओके। दोन दिसांच्यो कुल्ल्यो आनी त्यो कश्यो रेट आसता तेंची? मार्केटान 700 रुपया किलो देव 700 रुपया किलो? हांगा आमी 300 रुपया किलो दिता। हांगा म्हणजे ऑन द स्पॉटार दिता तुमी आनी लोक व्हरता बी? व्हरता। हां आनी लोकांक खबर हांगा मेळटा म्हणून सो तुमी हांगा 300 रुपया दवरता? ओके। तुमचो गांव खंयचो? करमळी। सो कितले लोक आतां तुमी अशे ह्या धंद्याचेर अशे आसा निमून? आता गोंयकारांकडे पळोवंक वचत जाल्यार वच धंदो उरला। हां बाकी सगळे भायले 70% गाठी पावले 70%। सो आतां आमी ह्या सुवातेर आहा न्हू तेका कितें म्हणटा? हेका आमी करमळे म्हणटा 5 मानशे। 5 मानशे? ओके। आनी सो हे मानशेचें नुस्तें बीन? हय सगळें मानशेचें नुस्तें। ओके। सो तुमकां हितून प्रॉफिट बी आसा धंद्यान ह्या? हय प्रॉफिट आसता न्हू नुस्तें आमी करता न्हू आनी कामां वचोंक फायदो काय ना 10,000 11,000 ते आमकां पावना न्हू। हां पावना ते आमकां
हे प्रॉफिट हेजेर आमी जगता हेजेर आमकां प्रॉफिट वरता चलता रे गाडी चलता म्हणपाची गाडी चलता म्हणजे चलता न्हू डे टू डे बरोबर सो ह्या हांगासर मानशे लोक स्पेशल नुस्तें व्हरपा येता हय आनी तुमी कितले नुस्तेकार अशे हांगा काडटा नुस्तें बी काय पळय मरे वाटतं बोटी कितले असते पळय मरे हां इतले न्हू 2 3 4 5 आमच्या गावात 70% 70% नुस्तेकारूच ते मागीर अशे दादले मनशा मेल फिमेल नुस्तें वल्लवे नथवा वल्लव रे जालो नमस्कार आयज आमी येयल्ले आसा करमळे तिसवाडी म्हाल जो आसा त्या तिसवाडी म्हालान करमळे हो एक गांवगिरो म्हाल आसा आनी आमी आयज त्या म्हालान येयल्ले आसा आनी ह्या करमळे गांवान आमी जर पळयत जाल्यार लोकांचो मेन बिजनस जो आसा तो नुस्तेमारी हो धंदो आसा आनी आमच्या बरोबर असोच ह्या गांवचो एक भाव आसा आमी तेज्या वांगडा भासाभास करया भाव तुजें नांव सांग जयेश फुडे जयेश कुंडयकर अशें ह्या आमच्या भावाचें नांव आसा भाव आतां तुमचो हो करमळे गांव आसा पळय लोकांचे हांगा कितें म्हणजे मेन धंदो असो कितें धंदो नुस्त्याचे आनी आमी आतां जे हांगासर भोंवता पळय म्हणजे ही मानस काय कितें म्हणून हो दर्यो मानस ती खंयची ती सो आमी तिकडे बघू शकतो तो जो आसा ती मानस आसा आनी आमी सद्या दर्यान हांगासर ह्या आमच्या भावा वांगडा आसा सो कितले म्हणजे कसो नुस्त्याचो धंदो जाता हांगा मानशेर बी धंदो म्हणल्यार एक काटाई घालता कोबली घालता माग घालता तातूंत नुस्त्या मागीर दिवपाक कोणाक हां सो हांगा मानशेर येवन नुस्तें व्हरता हय कशें रेट व्हरता म्हणून आमी स्वता घालता दर्यान घालता काटाई काटाई कोबली घालता माग बीन घालता तितकेंच आनी कांय ना ते मागीर आमी कोणाक दिता मागीर ती मागीर आनी कोणाक दिता तशें आसा नाजाल्यार कोण आपलो स्वता आनी हांगा शेतां बीन आहा काय ना शेतां बीन सगळी काबार जाय कित्याक लागून खावटी पडली खावटी म्हणल्यार बांद आसता तो मोडलो न्हू तो बांदूच ना ते आनी शेतां सगळीं काबार सो शेतां सगळीं काबार शेतां सगळीं काबार सो आतां तुमचो गांव जो आसा पळय तातूंत अशे सर्विसीचे लोक बी आसा काय फक्त सर्विसीचे सगळे भुरगे आसा आमी आमच्या हेजीचे आहा पळय सगळे नुस्तेकार थोडेच वयता नुस्त्या म्हणजे कामाक वयता नुस्त्याकूय करता पूण आमचो बिजनस चडसो नुस्त्याचो आसता सो तुमचो बिजनस नुस्त्याचोच आनी कसलें नुस्तें मेळटा हांगा नुस्तें शेवटे सुंगटां तामशे तोणकुलां तोणकूल कुल्ल्यो तसले बुराटे बीन करता सो म्हाका आतां सांग आतां कितले गोंयकार आतां हे सगळे तुमच्या गांवांतलेच लोक न्हू सगळे आमच्या गांवांत सो ह्या धंद्याचेर प्रॉफीट आसा आसा तूं कितले वर्सां जालीं करता तो करता 15 वर्सां जालीं 15 वर्सां जालीं आनी तुजो हेचेरूच घराबो चलता आनी तुजी कांय जोड ना सो आतां जर गोंयान पळयत न्हू जाल्यार अशे भुरगे अशे कामां बी करपाक लासता पळय सो तूं कितें सांगतलो तेंकां ते सांगपाक एकूच म्हाजें एकूच म्हणणें सगळे भुरग्यांक गोंयकारांक कितें जतलो जाल्यार तुजें कांय जायना तूं शेणलो आमच्या थंय उतर आसा शेणलो लॉजाक कित्याक लॉजोन जायना कसलो धंदो कर कित्याक कर होच काबार कित्याक घरा कडेन सगळें तुका पळोवंक पडटा तूं आबाजो एकलो चेडो जाल्यार कितें करता तो येना न्हू तें कर कसलो बिजनस कर जॉबार रावं नाका थोडे आतां भुरगीं आसा अशें रावता गव्हर्मेंट जॉब घातलो म्हणून पूण जायना तें जायना तुजे कडेन पयसो आसूंक जाय तितलो जाल्यार कितें आनी प्रेशर आसूंक जाय तें जायना तें फावर आसूंक जाय सो आतां तूं गव्हर्मेंट जॉबाक बी ट्राय करूं ना कित्याक म्हाका नाका तूं शिकला कितली हांव मागीर सांगपा म्हणलें रँक होल्डर हांव रँक होल्डर 8 सुद्दां लास्ट केलें 8 रँक होल्डर लास्ट 8 मागीर काय करूं ना गव्हर्मेंट ट्राय बी करूं ना ना तूं राजकारण्या कडेन बी वचूं ना ना आपल्याक जॉब दी हें दी ओके सो तुमचे आतां घरा कोण कोण आसा हांव म्हाजो फादर आनी सेकंड मॉम सो इतले लोक भाव आसा सो हे सगळ्याचो तूं हेचेरूच घराबो चलयता त्यो पप्पा आमचो फादर आहा तोय बारीक बारीक करता तोय थोडें काम बी करता आनी हे तुमचे ओके आनी सो कसो आहा तुमचो करमळेचो गांव कितलो सोबीत सुंदर शिगम्याकूच यो शिगम्याक कितें आसता तुज्या करमळे शिगमो म्हणून पयले दीस कांय ना दुसरे दीस कांय ना तिसरे दीस सुवारी भोंवता सत्री मत्यो मागीर चवथे दीस आंगणान भोंवता घरान भोंवता तेन्ना तो हें उजवाती बीन दाखयता आनी लास्ट गोडे
सो इतले सगळे आसता. सो तुमचो हो सैमानूय गिरेस्त आनी संस्कृतीनूय गिरेस्त आनी तूं सामको ह्या गांवांतलो एक सुखी समाधानी मनीस अशें म्हणटा तूं. आनी सकाळी कितल्यांक कामाक लागता? सकाळी टायम ना म्हाका 5:30 5 4 सुद्दां आसता आमी रेडी रेडी अशी होडी घेवन वयता. ते उदकाचेर आहा न्हू उदक घात तेन्ना ते पाण्याचेर घालप पाणी हय. सो पयलो आमचो जयेश कुंडळकर भाव तो करमळे गांवांत म्हणजे तिसवाडी म्हाल जो आसा तितूंतलो ओल्ड गोवा म्हणजे कुंभारजुवा जो मतदारसंघ आहा तितलो करमळे गांवांतलो हो जयेश आमचो कुंडळकर भाव आमचो तेणी सांगलें आमकां की कशे तरेन तो हें जे पारंपारीक हांगासर जे नुस्तेमारी धंदो आसा सो त्या नुस्तेमारी धंद्याचेर तो कसो आपलो घराबो चलयता आनी तांचो गांव कितलो गिरेस्त आसा हें सुद्दां तेणी सांगलां. आनी आमी बरी भासाभास हांगासर केली आनी ह्या दर्यान आमकां जयेशान बरी असो एक भोंवडी मारून हाडली ताच्या ह्या होडयेन आनी आमी जाणून घेतलें की ह्या गांवांतली एक कशी कितें धंदे कशे आसात नुस्तेकारी धंदो कसो चलता आनी बाकीच्यो सगळ्यो गजाली. आनी हो जयेश कुंडळकर हो भाव आमच्या वांगडा बरो मनांतल्यान उलयलो ताका लागून जयेश तुका आमी मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमी जेन्ना जेन्ना करमळे येतले तेन्ना तूं आमकां असो भोंवडी आमकां मारतलो आनी आमी तुमच्या गांवची गिरेस्तकाय दाखयतलो इतलें तुजे कडेन मागता आनी आमी हांगाच थांबता. देव बरें करूं. भाऊ तुझे नाव सांग आमकां. हांव उपेंद्र खांडेपरकर. उपेंद्र खांडेपरकर. आनी तूं खंय रावता? टेंपल. सो हें रवळनाथाचें देवूळ. सो तूं रावता करमळे. सो तुमच्या गांवा बद्दल आमकां थोडें मातशें सांग कशें कितें गांवांत घरां कशीं आसता? गांवांत घरां आमची तेंपाच करना ती दाट आहा कोणाची भाटकार आहा कोणा ओनर आहा अशें. हां आनी ती कितें पयलीं घरां आमची प्लॉट केल्ले ना. प्लॉट म्हणजे हे रे कारीबट. सो तुमच्या गांवांत घरां कितलीं आसा टोटल? कोण मेळटला 200 मायज आसतली. 100 एक न्हू. सो आनी हांगा लोकांचो कितें मुख्य वेवसाय कितें? शेतां. हें तुजें तळें हांगा शेत तरी जालें. थोडे म्हणून कोण शेत गोंय म्हणून ताका विचार जाल्लो काय गोंय रोयताले ऑगस्टान मेवता निवोन खावपाक आमकां ऑगस्टान हेजेर पोट भरताली गांवचो लोक. आतां ना बरी ना करिना. आतां खाली घेतले माणसं हेका वांयगणाक घालता उदक एक पीक वांयगणाक घालता उदक आंड बांदून दवरताली ती आनी ते वांयगण करताले. वांयगणाक कितें आरें उदक सोडलें आरें उदक वांयगणूय पाड घात. म्हणजे वांयगणूय पाड घातली. सो आतां लोक कितें हांगासर कितें पयशे कशे कमयता कितें करता? पयशे कमयता म्हण आज पयशे कोण गोवोरमेंटान वयता कमांक कंपनी वयता आनी बाकीचे तूं कितें करता? हांव म्हाका गाडी मारली म्हणून मोडला. गाडी मारून पावली गाडी पळयल्यार वेळ दिली मागीर चलना. सो आतां ह्या सगळ्या लोकांचो वेवसाय आहा पळय तो कितें तुमच्या गांवच्या? हो आमचें वांयगण मरे तें वांयगण रोयतालीं थंय खड्डार पीक काडटालीं. चरो गोवन घालतालो. चरो घालो काय ना मागीर ती चरो तिका वतालो तांबे बांदून लांब बटाल ते घरा कडेन बटाले घरा आसा. कोण बोल घर तापो दर्याक बांदून वाव आले दोन कडेन. सो तुमच्या गांवांत सगळ्या समाजाचे लोक आहा? समाज आमचे कोकणे गाव एसटीच्या कोकणे गावडे आहा. एसटी कोकणे गावडे आनी कोण? आनी चड ना क्रिश्चन ते तेवडे
हा क्रिश्चन सामके कमी, हय एसटी चड, हय ती कर कोकणे गावडे मागे, आणि भट बामण बी जाले कोण बोट एकूच भट. तो देवाची पूजा बी करता. मंदिर खंयचे मंदिर ते? कमलावती. आणि बरोवन दवरले म्हणटा तोय दिसता. हितून आधी एक माल घे नाहले एका कमळ करवायचे तोय म्हणून फेमस. आख्खे तो रेल्वेक पीस गेला मरे तळो आनी मोगरां कितली कोणे कय आम ओडली मोगरां एक मालगे नाहले मालग्यांनी सारकी ऊन तूं माळ पानां येतना ती झाडार पर्टाचे आसा ते राखोंक तेका मालगीन सोडटा पिले बी पयलीं मानगी नासली. काय ना ना पयलीं हांगा शेत करताले. शेत मरे मुळाक शेत मरे आमकां न्हू आहा तें सांग तुका. तोय म्हणत तोय म्हणत आनी उडोवन दवरला कितें लेवा दिसता हांव लीप दर्या कय न्हू तोय दिसता. ताका सारकी सालो कितकी आहा लाखांनी आख्खे तोयाक सगळीं मालग्यान काबार मुडली ते मुडले कारणान दांडारे बीन वयर कारणान मागीर तें सारकें नुस्तें खावपाक येता मालगी. तें दांडार सगळें उबोवन येता. आता आम्ही हांगासर करमळीचे जे तळे आसा त्या करमळीच्या तळ्याचेर आसा आनी आमचेवर हांगासरले गांवचे काय हांगासर लोक आसा आमी तेजे भाऊ तुजें नांव सगळे दुगू दुगू शिरगांवकर. तुजें भाऊ घनश्याम खांडेपारकर. तुजें नांव रे? महादेव. महादेव. हे वाशे बी तुमी काडटा? ना तो वाशे काढून दुसरा येतो. ते वाशे काढून दुसरो येता. सो तुमी सगळे ह्या गांवचे? हय ह्या गांवचे. बरं तुमच्या गांवा बद्दल आमकां सांगा. करमळीचो गांव आसा एक करमळीचे हे तळे न्हू ते हय हे फामाद आसा. सो हे पयलीं शेत आसलें? शेत आसलें ते. शेत रोयताले हांगा. ते तळे केन्नाचे जाले? ना मागीर रोयना लोक रोयना म्हणून ते हे उदक मागीर हे शेताक घालता. पयलीं हांगा अशें तळे नासले? ना ती रोप मागीर हे रोप एक घालताली वचताले. हे आतां उदक हांगा रोपतात म्हणून उदक जाय म्हणून ते सोडटा जाय तितले सोडटा ते. हय म्हणून आतां लोक रोयना पण आतां सोडिना. आतां मागीर एप्रील म्हयन्याक हाली करतात सगळे हाली करतात एप्रील म्हयन्याक. सो आतां हे तळे आसा पळय हे उदक खाली जाता? हाली करता मे म्हयन्याक करता एप्रील मे म्हयन्याक खाली करता. कशें अशें करता थंय बांद आहा? बांद तो सोडटा हय दर्यांक वयता. मागीर ते दर्याक वयता. मागीर हांगा कितें करता? हांगा सुकयता पावसाक परत बुडटा ते. म्हणजे तात्पूर पावसा पयलीं बांद काडटा? हय बांद करता. सो आतां तुमच्या गांवांत कितलीं घरां आसात? देडच्या वयर आसतली. 1000 इतलो व्हडलो गांव? हय खूब व्हडलो गांव आहा. म्हणजे लोकवस्ती कितली आहा? लोकवस्ती आतां कोण दिसतलो. नो म्हाका सांग तुमच्या गांवांत पंचायत खंयची? करमळी. आनी ते वार्ड कितले पंचायती? पंचायती वार्ड 9 वार्ड. म्हणजे तुमचें पॉप्युलेशन व्हडलें आहा? व्हडलें आहा. आनी तुमच्या गांवांत देवस्थान बी खंयची? कमलावती रवळनाथ. रवळनाथ हो कमलावती. अशें आहा? हय ते कशें कमलावती रवळनाथ बी? कमलावती रवळनाथ कशें कितें? हय सेपरेट. तेंचे देवूळ सेपरेट आमचे सेपरेट सेपरेट तेंचे सेपरेट एका वाड्यार आहा ते देवूळ. आनी खंयचें पॉप्युलेशन तुमच्या गांवांत आसा? समाज खंयचो भितर? सगळे समाज. भाऊ उलय ना खंयचे समाज आहा?
लोकांच्या हांगा मेन बिजनस कितें आसा? कोण हय कोणागेर गेले कोण ना गव्हर्मेंट सर्वीस बी कोण थोडे पयलीं तेंपार कशें आसता तुमच्या गांवांत? सगळे शेतांक वयताले मोवपाक हां हातनांक वयताले हां हातनांक वयताले थंय पावस पडलो लोक मोवताले हां मागीर पावसाक परत होणोन रोयताले मागीर हांगा आतां खाजना बी ना? आतां बुडयला न्हू आतां हातना बीन बुडयला सो आतां तुमच्या हांगा जमीन बी अशी आसा? तूं कितें करता कामाक वयता? भाऊ तूं कितें करता? तूं कितें करता? आमी हय ना अशें घरा आसता? हय तुमचे घरा बी चलता कशें? कामाक वयता? हां एकटो गेला तेजे जगपाची हय आनी हे वाशे बी कोण काडटा आतां हे? तो वाशे काडपी ना येतलो मागीर वाशे बी काडटा अजून हांगा? हय काडटा इकता काडून विकता ते म्हाका सांग आतां तुमी न्हू पयलीं तुमचो गांव आनी आतां गांव कितें डिफरन्स दिसता तुमकां? आतां आमकां खबर ना न्हू पयलीं कसो गांव आहलो आतां कसो? पयलीं बरो आहलो शेतां भिंडून आमकां वरां 14 वर्सां 12 म्हण जेवण मेळटालें आनी आतां? आतां हूंय आतां सोसायटीन जावचें पडटा सो सोसायटीचें मेळटा म्हूण सगळ्यांनी सोडलें? हय सोडूंक ना एकलो रोयना म्हणून मागीर दुसरो रोयना तिसरो रोयना मागीर पाडेच उरले ते अशें जालें. नाव सांगा. कुमार कलानंद मणी. हां करंबोली लेक बद्दल गोंयांत अशी एक म्हण आशिल्ली की सणिल्ले गोरवां करमळीच्या तळ्यांत मेळटा. म्हणजे गोंयभरचे गोरवां खातीर आनी जगभरचे बरे बरे पक्षी खातीर करमळीचे तळे एक आधार एक जीवन स्रोतचे तळे आशिल्ले. जशी जशी गोंयचे शहरीकरण जावूंक लागले त्याचे दुष्परिणाम आमकां करमळीचे तळ्यांत दिसता. ह्या सायडीन जर पळयलो तुमी तो उत्तर दिशेनी सगळे कन्स्ट्रक्शन लागून करमळीचे तळ्याचे पयले इन्क्रोचमेंट. दुसरो इन्क्रोचमेंट हो जे आमी उबी आसा हे बांदण हो रस्तो ज्या लागून करमळीचे बाकीचे एरिया पासून करमळी डिस्कनेक्ट जाली आणि सगळो खतरनाक सगळो डेंजरस म्हणजे हे कोकण रेल्वेचे ट्रॅक आसा थंय इनफॅक्ट करमळीचे जे तळे आसा ते मुखार जे पिवळ्या रंगाची बिल्डींग दिसता सामकें मुखार आणि वयर जे एक ग्रीन लेअर दिसता ओल्ड गोवा दिसांनी थंय पासून हांगा पर्यंत आसा. पण जवळ जवळ 25% उत्तरेच्या दिशेन 25% हो तळे कोकण रेल्वे लागून तेचो ट्रॅक बांदपा खातीर कोकण रेल्वेचे कवी तळेचे इन्क्रोचमेंट जालें. तेन्ना आमी खूब प्रयत्न केले की हो ट्रॅक हांगा येवपाक जायना आणि गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाने कमिशन सुद्धा नेमणूक केल्लो की हे करमळीचे तळे आम्ही कसे वाचवू शकता. पण दुर्दैवाने काही लोकांनी हिस्टोरिकल मिस्टेक केले आणि आज करमळीचे तळे एक ओरिजिनल सायज आज आमकां दिसना आणि तीन दिशेनी हेचो इन्क्रोचमेंट जाल्ले आसा आणि अजून चालू आसा. सो इवन कोकण रेल्वेचे जे फर्दर एक्सपेन्शन जाले
ते सुद्धा माती भरून करमळी तळेचे माती भरून जाल्ले आशिल्ले. एके काळी सोल्युशन असो आशिल्लो की टोटल कोकण रेल्वेचे जे ट्रॅक आसा ते स्टीलचेर कॉलमचेर उबी करून एक पूल बांधून करपाक जाय, ज्या लागून ह्या तळयेक मार बसपाक जायना. पण मागीर हे सगळे कमिटमेंट बदलून माती भरून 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 कोकण करमळी तळ्याचे गळेच बंद केलो आणि आज ही तळी हळूहळू हळूहळू त्याचे डिग्रेडेशन चालू आसा. एका अर्थाने गोंयच्यो जे बायोलॉजिकल लायफ लायन आसा, गोंयचे जे एक हिरवेगार आणि जीवसृश्टी सांबाळपी जे आधार आसा ती कळमळी तळी संकटात आसा अशें आमकां दिसता. ओके, सो हेका कारणीभूत हे सगळे एनक्रोचमेंट आणि कोकण रेल्वे बी हे सगळे आसा म्हणटा. कारणीभूत जे जबाबदार लोक आसा ज्यांनी आमचे वॉटर बॉडीज सांबाळून दवरूंक जाय आणि वॉटर बॉडीज इनक्रोच न करतना डेव्हलपमेंट करपाक जाय, ते लोक स्वताच्यो कायदे मोडून स्वताच्यो सायंटिफीक फायंडिंग्स इग्नोर करून कळमळीचे तळे आणि बाकी इतर वॉटर सोर्सेस आग लायले आसा. क्रोकोडायल सुद्दां खूब आसा. तुका क्रोकोडायल दिसले तुमकां हांगा? कितें सर? क्रोकोडायल ना खूब आसा. आसा जवळ जवळ म्हाका दिसता 30 सुमार क्रोकोडायल आसा भितर. हां, एक हांगा दिसतालो म्हाका, आतां खंय तरी गेला, हांगा आशिल्लो. ओके. आणि करमळीचे तळे म्हणजे रेस्टिंग ग्राउंड ऑफ सायबेरियन बर्ड्स असं म्हणून फेमस आशिल्ले, जगभर फेमस आशिल्ले. पण कितें आसा की बर्ड्स खातीर सुद्धा एक नेटवर्क लागता. एक तळ्याचेर पावता, थंयची परत आनी खंय तळ्याचेर पावता आणि मदली खंय एक नेटवर्क जर मोडली तर मागीर ती बायोलॉजिकल लायफ लायन तशी उरना. हांगा तूं पळोवंक शकता हे वॉटर हायसिंथ कशी वाडटा. हे वॉटर हायसिंथ वाडत आसा आनी ज्या लागून हे सगळे क्रिपर्स हे सगळे आसा वॉटर हायसिंथ, ज्या लागून ह्या तळ्याची वॉटर क्वॉलिटी सुद्धा हळूहळू डिग्रेड जायत आसा. ओके, थँक्यू. तुमचें नाव सर? कुमार कलानंद मणी. आणि बाय प्रोफेशन सर? फुल टायम सोशल वर्कर. ओके. आमचे ऑफिसर आसा राजू हय अमित बगळे. हय हय पयलीं शैलेंद्र आशिल्लो, मेहता आशिल्लो. हय हय. नाव येस.